In a gruesome incident, passengers stabbed a taxi driver in his vehicle at Thivim on Monday morning. According to the taxi driver, Subhash Sawant, the accused hired his taxi from Mapsa bus stand to proceed to Mahindra Club at Asnora, and after reaching at Sirsai Thivim, he stabbed him on his back side of the head and then on the forehead. The police arrested the accused and the investigation is on. आपणाक म्हणपाक लागलो महिंद्रा क्लबान हाडून सोडूंक जाय हांणे बरें हांणे ताका 800 रुपया सांगले ना म्हणपाक लागलो 800 रुपया आनी म्हणपाक लागलो आनी जॉब जाणात आनी आमची लगेज आसा म्हणजे बॅगां हांणे बरें लगेजीचे तुमकां म्हणजे 100 रुपया एक्स्ट्रा पडटले ओके म्हणपाक लागलो नो प्रॉब्लम म्हणपाक लागलो या म्हणपाक लागलो जालें थंयच्यान तो रावलो आनी परत म्हजे कडेन या मरे आपूण म्हणपाक लागलो चायेचें कॅन्टीन खंय हांणे बरं कॅन्टीन होता जाल्यार तर भाजी बी गावतली आनी भाजी बी गावची ना तुका मातशी चाव गावतली चाव गावतली म्हणल्या बरं तो आपूण हांवें तसो बस स्टँडार भितर वच थंय तुका भाजी बी सगळें गावतले म्हाजो क्यू येयलो म्हाजो क्यू येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता हांवें म्हणटा आमची किंवा गाडी तुजो काय पॅसेंजर येवंक ना न्हू दोग जाण कोणते हांवें म्हणलें म्हाजो किंवा गाडी आमची किंवा आमकां किंवा वयचो पडटा हांव तसो रावूंक शकना तुका आमच्या फाटल्यान म्हटल्या गाडयो आसा म्हाज्या फाटल्यान एक सुदेश म्हणून आसलो फटिका आसली जालें तो हांव भाडें घेतलो आनी हांव गेलो सुदेश म्हणटा तो गाडी घेवन थंय येयलो तुजे कडेन तेजे कडेन ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो नाका म्हणटा पूण आतां कस्टमर आमचे कशें कस्टमराची चॉयस कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा आमकां म्हणपाक लागलो त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन वडटा गाडी मागीर सुभाष म्हणलो बरें तुवें कितें सांगलें तो जाय ताका घेवन वच तेणी गाडी काडली आनी परत टर्न मारता तो अजून किंवा रावलो सुभाष गेलो सुभाष येवन ताका घेवन गेलो ताका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणटा वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान कितले पयशे 900 त्या पॅसेंजर त्या टॅक्सीकारान सुद्दां ताका 900 रुपया सांगले बरें बस या आठ म्हणला गाडी गाडयेन बसलं तर माझ्या पहिली दुसरो एकटो कोण आसला तर त्याका विचारलं तू वयता जाल्यार तू म्हणटा आपूण वचना तू वच म्हण हांव घेवन गेलो हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो घेवन गेलो तोंडाक मास्क फाटले कितले जाण आसले एकटोच आसलो त्यानंतर गाडी म्हापशा साकून काढली हांव करसवाडा जाय म्हणलं तो करसवाडा म्हाका किती म्हणा शिरसे तू खंय पावला म्हटलें हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावलां आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें शिरसे पावतलो ते पेट्रोल पंप आहा न्हू हय म्हटलें पेट्रोल पंप आहा तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा थंय पंचायती कडेन उबो राव एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव तू कितें घेतलो वेटींग वेटींग म्हणजे म्हाका कांय घेयना तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी ना जाल्यार आमचें आसा तेच चार 10 मिनटां जाय बरें कितले पयले हें केलें राव म्हणलें सायडीक सायडीक राव तितल्यान म्हाका लग्न जाल्यार हांव लग्न भायर देंवलो लग्न भायर गेलो पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो भितर आसलो हेणें फाटसून कितें काडलें पळय हांगा मारिना बरो हें म्हाका घट जालें हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार नार बोडो पडला तें कितें पडला खंय येता जाल्यार येवं जालें दुसरो तेणें मारलो तो म्हाजे हांगा मारलो फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट रेणुका तालगांवकर म्हापसा